मातशें फाटी या प्लीज मिलीच्या फाटी कितें राहिल्ले जाणा फाटी नाका सर तो लांब जालो ती फाटल्यान लिपली फाटल्यान दिसती पण सर हो चूक गई समजो लांब आसा प्रॉब्लम थैंक यू सर Sir, we welcome you today, sir. तो अशें फेस कर फाटल्यान आमकां पळय तूं सर So there are 261 candidates present here out of 296 vacancies, and they'll be reporting to Walpoi sir tomorrow at 9:30 for 45 days basic training, sir. We are furnishing the key articles to them today, sir, evening 3. And sir, we are very honored for your presence here with us today, sir. And we request you to distribute the enrollment letters to them, sir. Okay, where is the letter? 261 Santosh Vasant. फोन नका एकटा दितो एक फोटो घेवन तूं मागीर दिले सर चार दिया सर सर राजी यो तूं हांवें तूं कितें रावलो जाय तुका पळोवंकूच ना तूं राव मरे सर फोटो मारूंक May I request you to say a few words, sir? Sir, I request you to say a few words. Honorable CM sir, MLA sir, SP North, and newly selected candidates. First of all, it is my proud privilege to welcome the Honorable CM. He has a very busy schedule, but because of all of you, he has taken time out of his busy schedule today to have a photograph with you, to wish you all the best. And we are 261 home guards. They will be provided 45 days training, and we will be providing them a kit free of cost. And Home Guard and Civil Defence is a auxiliary force. Some of the Home Guards have done wonderful job. They have been even given President's Police Medal, and some of them can also be potential candidates if they perform well. In fact, Home Guard has been rendering great service in traffic, in district police, and we will in fact train them to become even office workers also, sir, because many of them are graduates and SSC candidates. So those candidates who are graduates, we will train them to work in the offices. So today they are for you, who are getting your Ashirwad and best wishes. Good afternoon. भारत माता की जय. वंदे तुमचे सगळ्यांचे पयल्यात पयली अभिनंदन. तुमचे अपॉइंटमेंट लेटर्स घेवपा खातीर तुमकां हांगा आपयल्या. आमच्या मदीं आमचे आमदार बाबदाजी सरकार आसा, DGP, बाकीचे सगळे पुलीस फोर्सांतले सगळे जाण. तुमच्या सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करतात. 260 जाण नवीन होमगार्ड व्हॉलंटियर आयज सर्विसेन आयच्यान जॉइन जाता. तुमची 45 दिसाची ट्रेनिंग आसतली. पयल्यान पयली 45 दिसाची ट्रेनिंग तुमी वेवस्थीत घेवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी जो ट्रेनिंग कंप्लीट जाता तोच होमगार्ड्स म्हणून तेजी सर्विसीस कंटिन्यू जातली, अदरवायज ब्रेक जातली. ही पयली गजाल आसा. दुसरी गजाल, होमगार्ड जे सगळे आसा तेणी आपलो कंडक्ट आनी सर्वीस खूब बरी दवरची. DGPन सांगलां तें हांव तुमकां परत थोडक्यात सांगता. ज्या वेगवेगळ्या सॅक्टरांत, म्हणजे कोण ट्राफिकान आसतलो, कोण डिफेन्सान आसतलो, कोण परत ऑफिसान आसतलो, अशी सगळी तुमची क्वॉलिटी आनी तुमच्या कडेन आसलेली स्किल्ड ह्या 2 गजाली प्रमाणे तुमकां काम दितले. तुमी कोण बरो बरोवंक जाणा ताका ऑफिसांनी काम मेळोंक शकता. बरो कोण आनी कितें स्कील आहा ताका त्या जाग्यार काम मेळपाक शकता.
ती तुमचेर डिपेंड आसा तुमी तुमच्यो स्किल्स कश्यो दाखयतले ट्रेनिंगाच्या वेळारूच ओके तुमच्या सगळ्यांचे पोस्टींग तुमच्या तालुक्यात आनी हांगासर लागीत आसतलें त्या बद्दल दुमत ना. तिसरी गजाल तुम्ही सगळे ट्रेनिंग घेता आसतना तुमकां परत पुलीस जावपाच्योय संदी मेळटा. हांव त्या खातीर सांगता जे कोण 10वी जावंक ना तेच्यानी आपली 10वी करून घेवची हे म्हणून तुमकां सांगता हांव. कारण होमगार्डा खातीर 3% या 5% 10%. वो तो बात में ना ड्यूरिंग द फ्रेश रिक्रूटमेंट उसमें भी रिजर्वेशन रहता है उनका 10%. 10% रिजर्वेशन आम्ही रुटीन पुलीस फोर्स भरतानाच आसता. तुमची 10 वर्सां सर्वीस जाल्या उपरांत ती गजाल वेगळी आमी पयली फावटी ऑपॉर्च्युनिटी दिली. बट तुम्ही जर फिजिकली क्लियर जाले म्हणजे फिजिकली फिट तुम्ही उरलेत 10% होमगार्डांक पुलीस जावपाची संदी आहा. 3 म्हयन्या भितर सुद्दां म्हणजे तुमची सर्वीस मागीर 3 वर्सां कंप्लीट जावपाक जाय फॉर दॅट पर्पज दॅट 10 years फॉर द रेग्युलर इनकम. हय ना बट मिनिमम 3 years. मिनिमम 3 years सर्वीस कंप्लीट जाल्या उपरांत तुमकां पुलिशेन वचपाची संदी मेळटली. आनी इन लॉंग रन तुम्ही 10 वर्सां तुमची सर्वीस कंप्लीट केल्या उपरांत सुद्दां तो आतां आमी पुलिशेन डायरेक्ट भरती करपाची बी उरल्या. बट हे सगळें केन्ना जर तुमचो CR म्हणजे कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट बरो उरलो जाल्यार तो कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट जर बरो नासलो जावपाक मेळचे ना. गोंयांत जितके होमगार्ड आसले तितके सगळे आतां पुलीस जाल्या. तांकां वयल्यान आतां म्हणजे कितें म्हणटा ताका कॅप आनी फीज सगळें मेळपाक लागलेलें आसा. म्हणजे जितके होमगार्ड आसले पळय न्हू तितके सगळे जेंची 10 वर्सां 15 वर्सां सर्वीस कंप्लीट जाली ते सगळे जाण पुलीस जाल्ल्या. त्याची तुमकां इन लॉंग रन तुमकां 2 ऑप्शन आहा 3 वर्सांनी पुलीस जावपाचें काय 10 वर्सांनी पुलीस जावपाचें. सगळ्यांनी धांवचें पडटलें फीट उरपाक. हां मागीर तुमी सगळे फीट रावा 3 वर्सांनी जाल्यार 3 वर्सांनी चड ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करुया. ओके सगळे एन्थुजिजम तुमच्या मदीं बरी आसा. बट सगळ्यांनी स्टेटी खातीर सर्वीस करपाची तयारी दवरपाची आनी सगळ्यांनी एकदम आपुणूय फीट रावचो. आनी त्याच पद्दतीन आमी जशें म्हणटा फिट इंडिया स्किल इंडिया आणि इन्क्लुझिव्ह इंडिया ह्या तत्वाचेर परत एकदा तुमकां शुभेच्छा दिता. आणि आझादी का अमृत काळात विकसित भारताचे स्वप्न पळोवपी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विकसित भारत साकार करपाक तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे गोंय विकसित करपा खातीर काम करचें. परत एकदा भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. चलो हे दाजीचो आनी म्हाजो मरे आनी एक आसा. आणि मातशी फाटी रा दुखलो नाका आम्ही वयता रे दुखलपाक तुका रायट ना. चलो ऑल द बेस्ट.